नमस्कार. माझे नाव तनोज अडवलपालकर. आज मीराबाग पयलीं केन्ना आयकून आशिल्लो गांव, पण आज गोंयान भरपूर फामाद. एक म्हळ्यार विनाशकाले विपरीत बुद्धी. हे कित्याक म्हणटा खबर आहा की हे सगळी कडेन हांच्यांचे ज्या पद्दतीन सरकारान विपरीत बुद्धी ज्या पद्दतीन वापरलेली आसा न्हय, तातूंत तांगेलो विनाश हो निश्चित आसा. पण सेम टायम लोकांनी तुमकां वोट मारून निवडून हाडले, पण सेम टायम तुम्ही लोकांक भोगयले सामके. आनी लोक जाणटे बायलां आमच्यो आवयो रस्त्यार येवन तुमच्या नांवान श्राप घालता तुमकां. आनी हे श्राप घालता ते जालेत, ताज्या परस सगळ्या गांवांनी संपूर्ण गोंयभर तुमच्या विरुद्ध गाराणी चालू आसा. आज ह्या गांवांत जेन्ना आयले आनी सद्य स्थिती पळयली आमी, अरे 2 पायपां घालून तुज्यान उदक ओडून व्हरू येता. हो बंदारो घालपाची गरज ना. सारकें मरे? जाल्यार म्हाका इतलेंच सांग रे बाबा, हे 200 कितले 280 कोटी कित्याक मोडपाक जाय? 87 करोड तुवें ऑलरेडी 87 करोड 13 लाख तुवें ऑलरेडी थारयल्ले मरे की उदक व्हरून ते ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाचें म्हणून, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक धाडपाचें म्हणून. जाल्यार हो 280 कोटीचें स्वप्न कोणाक पडलें? मन की बात काय कोणाक 40% उमेद आयल्या? आनी ताज्या खातीर ह्या लोकांच्या छातयेचेर पांय दवरून अरे सादी भुरगीं सुद्दां आयल्या आंदोलनाक. थू तुमच्या अकलेक, मुद्दम म्हणटा हांगाच्यान, थू तुमच्या अकलेक. कारण आमकां गोंयकारांक मरे सादे कोणा नेबराल्यांनी साखर सुद्दां घेतल्या आनी परत रिटर्न दिता, पण मरे देख दवरता. पण हे भारतीय जनता पार्टीचे लोक, आमदार, मंत्री तांच्यांनी वोट घेतले मरे, पण देख मात्र दवरूंक ना. मुद्दम पळया, हांगाले आमगेले चिंबेल गांवांत मोडले कितले पयशे? 52.92 करोड. आनी भायर येवन स्टेटमेंट दिवंक लागले की आमी खंय 23-24 कोटी मोडले म्हणून. आनी पळोवपाक गेल्यार थंय न्ही, हांव थंय मुद्दम ते जमनीर वचून पळयलो फावंडेशनान कितें भांगराची वीट बीट घातल्या काय म्हणून. तशातलो प्रकार काय ना. पण तुमकां एक गजाल सांगता, ज्या पद्दतीन आतां आमी ते देवाक पांयां पडून आयला, पॉवरफुल देव हांगासरलो, आनी गोंयचे सगळे देव आनी हे हिंदू जांकां तुम्ही श्रीराम म्हणपाक प्रवृत्त केले आनी खाकेन कोयतो दवरलो हांचे गोमटे कापपाक. आमच्या मना काळजान श्रीराम आसा. आनी ह्या हिंदूंक सोबोवपाक उठले तुमी. हे सगळे हिंदू. जाल्यार हे हिंदूचे सरकार कशें? जर तुम्ही तांकां सामके काबार करपाचें उडयला, जाल्यार हिंदूचे सरकार कशें? मागच्या वेळा आमी सगळे आंदोलनाक उबे आशिल्ले की ती म्हादय वाटे रे वाटे रे वाटे रे म्हणून. तूं थंय कर्नाटकान वचून कन्नडान उलयतालो मरे तुगेलो आनी एकटो कोण तो. तूं थंयसर वचून सांगलें कितें? काय भिवपाची गरज ना. तांकां तूं भिवपाची गरज ना म्हणून सांगतालो. आमी गोंयकार सगळे पळोवन घेता. कित्याक खबर आहा? तुका कर्नाटकान तुजी पार्टी सत्तेर येवपाक जाय आशिल्ली म्हणून तुवें म्हादय व्हरून तांकां दिली. आनी आज गोंयान मोठ्या प्रमाणात उदकाचो तुटवडो तुका दिसता, म्हणजे कमी हे दिसता. उदक कमी जाला गोंयान. लास्ट पयल्या वर्सा साली गांवांत बांयो सुकल्यो ज्यो केन्नाच सुकून आशिल्ल्यो. आज परिस्थिती अशी जाल्या की गोंयान उदक ना. आनी कित्याक ना? मोठो जो भाग आसा पळय, तो तुम्ही मोठो भाग जो आसा उदकाचो तो तुम्ही हॉटेलवाल्यांक धाडला. तांची हॉटेलां चलोवंक जाय म्हणून. आनी जो गोर गरीब जनता आसा पळय, तांगेले युजेज खूब कमी रे. तुवें म्हणिल्ले कितले लास्ट टायम ताणें डिक्लेअर केल्ले कितले तरी 12,000 लिटर. जर उदक जोपर्यंत वापरता तोपर्यंत तुका बिल 0 म्हणून, ताज्या नंतर तुका अमूक अमूक आकारतलो म्हणून. अरे सायबा, 12,000 सोडूनच दी.
हाडून ते लोकांच्या घरांत मीटर पडते बसयल्ले तुझ्या मनशांनी, जेणेकरून ते रिवर्स मारूं नये म्हणून. पण तरी पूण तूं लोकां कडल्यान पयशे घेतालो. आज सेम इश्यू उदकाचो विशय हो जालोच. आता लोकांच्या घरांनी खंय तुम्ही डबल 15 दिसांनी 2 बिलां धाडूंक लागल्या. तुमचे कितें चोरून खाल्ला रे आमी गोंयकारांनी? तुमकां देवीत आसा रे आमी? हा, बेकार पडल्यार तुम्ही. हे जाणट्यांक तुम्ही जे आज रस्त्यार हाडला पळय, तुमचे तळमजत जातले, सत्यानाश जातलो. आणि तुमकां सांगता, वोट मागूंक लोकांच्या दारान येवं नाका नालायकांनी. दारात जर पाय दवरल्यार तूं मोडून गेला हांकां. ह्या कोणाक मोडून गेला. येता ते सगळे सांगा, सगळ्या गोंयभर मेसेज पावनी. हे बीजेपी वाले जशे दारान आयले न्ही, मारपाक सुरू करा. आमकां आनी ह्या सरकाराक, असल्या सरकाराक परत सत्तेर हाडूंक जायना. आनी हांगाच्यान ह्या धर्तरेच्यान सगळ्यांक उलो मारता गोंयकारांक. आज ह्या लोकांक, सावड्डेच्या लोकांक, मिराबागच्या लोकांक जर न्याय दिवपाक जाय, तांची घरां जर हो बंधारो बांदलो जाल्यार बुडून वतली, तांगेली फॅमिली व्हांवन वयतली. पुराणकालीन तांगेले हे गांव जे तांच्यांनी आपल्या रक्तान हांगासर बसयले, सांबाळे, गांवकी सांबाळी, गांवकारपण सांबाळे, गोंयकारपण सांबाळे. गोंय म्हणून आमकां आज जर कोण पळयता न्ही जाल्यार गांवा खातीर पळयता. नाल्यार शहरान तुम्ही सगळे दिल्ली वाल्यांक हाडून बसयल्या. आनी थंय तर तूं बार्देजान तर सगळे दिल्लीवालेच भरल्या. थंय तूं गोंयकारपण आतां दिसना. पण आतां जर गोवा सांबाळपाक जाय जाल्यार गोंयकार बरो उरपाक जाय. आनी ताच्या खातीर आमी रक्ताचो लास्ट ड्रॉप सुद्धा दिवपाची आमची तयारी आसा. सगळ्यांकडे मागता, सगळे गोंयकार तुमकां हांगाच्यान उलो मारता. आमकां ह्या मिराबागच्या लोकांचें अस्तित्व धोक्यान आयला. ते सांबाळून आनी अबाधीत दवरपाचें आसा. सगळे उठा, जागे जाया. धन्यवाद.